Minister Sudin Thavlikar, along with Sarpanch Ramchandra Naik and other dignitaries, inaugurated the long-awaited hot mix work at Bandoda Panchayat. The project, valued at Rs 2.5 crores, aims to improve local infrastructure. Government of Goa PWD Work Division 18 हांच्या मार्फत जवळजवळ 2.5 कोटीचें काम आयच्यान चालू. ह्या हेतून सबंद आमच्यान रामनाथी पर्यंत रामनाथी पाठ्यार आमकां काही प्रमाणात काम बंद उरचें पडटलें, कारण आमचें थंय ब्युटिफिकेशन चलना. आनी त्या नंतर परत चडोवलें टू दोनखाम अशे कामाची रचना आसा. आनी एक काम करता आसतना गेली कित्येक वर्सां लोकांनी खूब त्रास केल्या सिवरेजी लागून, अंडरग्रावंड केबलिंग, जे HT लायन आनी LT लायन, हाका लागून आमी जे सगळें फोडून उडयलां. ताजे बद्दल लोकांक जो त्रास जाला त्या खातीर दिलगिरी व्यक्त करता आसतना येणाऱ्या 5-6 दिसांत पार्पतीवाडा, वागदौर, दोतोर बोरकार, रजनी कोस्टा अशे हातून आनी अप टू हांगा बांदिवडे बाजार, तिल्लिवे भोजनालय पर्यंत सगळें काम ह्या 3 दिसांत मोकळें जाता. आनी काम करता आसतना खंयचोच रस्तो आपले एसिस्टंट इंजिनियरा रिक्वेस्ट मदलो रस्तो ताणें दवरचो न्हय, कारण कितलेशेच दीस लोक हें पेंडींग आसा म्हणून विचारत आशिल्ले. आनी तें काम करता आसतना सगळ्यांचें सहकार्य इम्पॉर्टंट आसा. कोणीच गाडयो रस्त्यार दवरच्यो न्हय. रस्त्यार जर कितेंय आपलें सामान आसा, चिडे आसा, रेंव आसा, तात्पुरतें बाजू काडपा खातीर आमकां मदत करची आनी हें सगळें काम बरे तरेन करून दिवचें. कॉन्ट्रॅक्टराकूय रिक्वेस्ट, तुमचें नांव पिड्ड्यार जालां, कॉन्ट्रॅक्टरांनी इंजिनियराचें नांव पिड्ड्यार केलां, आनी त्या खातीर रिक्वेस्ट हो एक बरो कॉन्ट्रॅक्टर आमकां मेळ्ळो.